ते तुमचे विचार रिशफलची चर्चा आहे आणि तुमचे किती दावा त्या संदर्भान हो जो प्रश्न तुम्ही जो म्हाका विचारलेलो आसा तो संपूर्ण हांवें वारंवार सांगिल्लो आसा तो मुख्यमंत्र्याच्या आखाड्याती सकल येता आणि हांव एक सर्वसामान्य भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो सरकारांतलो एक मंत्री ह्या नात्यान गोंयची सेवा हांव गेली 8 वर्सां सदोतीत आमी करीत आसात आणि हो प्रश्न जो तुमी जो केल्लो आसा तो वारंवार येता पण म्हाका दिसता त्या प्रश्नाक उत्तर दिवन म्हजे कडल्यान तरी कांयच तुमकां हें मेळपाना कारण आय एम नॉट द रिस्पॉन्सिबल पर्सन ऑर अ डिसिजन टेकर फॉर दीस रिशफलिंग. पूण अशें आयकूं येता की सीएमान जे मिनिस्टरांचे परफॉर्मन्स रिपोर्ट आसा हो ऑलरेडी थंय सबमीट केल्लो आसा सो तेजे तुमचो परफॉर्मन्स रिपोर्ट आसतलो थंय सो म्हजो परफॉर्मन्स हो संपूर्ण गोंयचे लोक आणि तुमकां पत्रकारांक सगळ्यांक खबर आहा हांव म्हजे परफॉर्मन्सींत उलयता आसतना हांव सांगचे पेक्षा ते तुमी एनालिसीस करप आसा किंवा डेफिनेटली गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान जर कितें जर परफॉर्मन्स रिपोर्ट कार्ड जर तयार जर केल्लो आसा हो प्रश्न गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक तुमी विचारचो. If you judge your performance out of 100, how much you will give? रेटिंग तुम्ही स्वतःला सेफ समजता का? स्वता म्हाका दिसता प्रश्नूच एखादो तुमचो चुकीचो आसा कोण म्हणून स्वता रेटींग कमी दितलो फेल सुरू जाल्यार कमी दितलो. आमी जेन्ना स्कुलान गेल्ले तेन्ना आमी फेल म्हणटा हो शब्द आडूच ना रे आपूण पास जातलो. आजची सुद्दां भुरगीं म्हाका सांगताले की आय एम गोईंग टू स्कोर 90% बट दे आर नॉट रिचींग टू दॅट 90%, दे आर रिचींग ओनली टू द 75%. मुळातूच प्रश्न विचारपाची पद्दत आसा ती चुकीची आसा बट यू हॅव टू गिव द रेटींग दॅट्स ऑल. पण तुमी जेन्ना दुसऱ्यांचे रेटींग जमता तुमचे कलीग हांव केन्ना दुसऱ्यांच्या रेटिंगाचेर हांवें तुमकां केन्नाच सांगोना आणि मुखार हांव केन्नाच दुसऱ्यांच्या रेटिंगाचेर उलोवपाना. ओके आनी सेकंड आमी काल पयलें की तुमच्या जेन्ना सीएम तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येता खंय तरी वाद स्टार्ट जालो MGP BJPच्या मदीं खंयचे MJPचे पक्षाचे पिरियड जो कॉन्स्टिट्युन्सी आसा ते BJP लढतले म्हणटा पूण एज फार एज हांव ताजेर उत्तर दिता आसतना हांव म्हणटलो कारण MGP महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष ज्या पक्षा खातीर गोविंद गावडेन काम केल्लें हो जो सद्याचो जो पक्ष जो आसा थंय वारंवार हांव आमदार जावचे पयलू हांव उलयतालो हो माधवरावांतल्या गोठ्यांतलो पक्ष जावन आसा. आतां ताजे कडेन युती करप का भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापन केल्ले पक्षाचे तुमी विशय उलयतात हो पयलू ह्या दोन्ही प्रश्नाचें उत्तर जाणो जावपाक कारण हांव आज भारतीय जनता पक्षाक काम करतां. भारतीय जनता पक्षाची एक पद्दत आहा कितें आसा की सगळ्या कडेन वचून त्यांचो अध्यक्ष निवडपाचे. काँग्रेस पक्षाची सुद्दां तीच पद्दत आसा वारंवार अध्यक्ष जो आसा तो बदलत आसता. कारण हांव 3 पक्षां विशीं उलयतलो कारण 10 वर्सां चड जर खंयच्या पक्षांनी जर आज सरकार जर गोंयांत जर चलयलां ते म्हणजे 3च पक्ष आसात एक काँग्रेस पक्ष भारतीय जनता पक्ष आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष बाबूसाहेब बांदोडकरांतल्या स्वप्नांतलो आणि ताणीन हें केल्लो. आज म्हाका एक सांग पळया खरो जर हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो बाबूसाहेब बांदोडकराचो जर आसा जाल्यार आयिल्ले आमदार ह्या पक्षाक सोडून कित्याक वता. पक्षूच न्ही हांव म्हाका म्हजे यादीत उलयता हांव रमाकांत खलपाचो हांव गोश्ट उलयना. म्हजे मतदारसंघाचो मायस्ट्रो जेणे म्हाका दिसता काशिनाथ जल्मीचें हांव नांव घेता जेणे ह्या पक्षा खातीर तन मन धन ओपलें बुद्धीमत्ता दिली ताणेन महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष कित्याक सोडलो. म्हजो इश्ट नरेश बाब सावळ ताणेन येदी व्हडली टिका कित्याक केली. स्वर्गेस्त लहू बाब मामलेदार तेका कित्याक आज बाजूक रावचो पडलो. म्हणजेच हो पक्ष किंवा बाबू आजगांवकर दीपक पावसकर हे त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षा कडेन कित्याक गेले म्हणजेच तांकां दाखयलें वेगळें आयस आनी थंय भितर कितें आशिल्लें तें तांकां मागीर कळून चुकलें. म्हणूनच हांव म्हणटलो हो ज्या MGPचो तुमी म्हाका प्रश्न विचारतात पळय न्ही तो MGP पक्ष जावपाक शकना कारण त्या भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापन केल्लो पक्ष हो गोंयांतल्या तळागाळांतलो बहुजन समाजाचो पक्ष आशिल्लो. हो खरोच जर तसो जर पक्ष जर आसा जाल्यार आज गेली कित्येक वर्सां आमी तेंच पळयतात. हांव
ह्या पक्षाक एकूच सांगपाक सोदता, म्हजे प्रिय मतदारसंघान जो विशय तुम्ही जो आज उपस्थित केल्लो आसात, अध्यक्षपद जे आसत पळय न्ही, तो म्हजो इश्ट आहा ते जीत बाब आरोलकारा कडेन दिवपाची कापासता तांकां आसा तर दाखोवन दियात की हो पक्ष जो आसा पळय न्ही तो भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष म्हणून. नाल्यार हांव म्हणटलो जो स्टेटमेंटाचेर हांव गेली कित्येक वर्सां हांव उलयत आयिल्लो आसात, हो माधवरावांतल्या गोठ्यांतलो पक्ष म्हणून. म्हजेर उलोवपा खातीर बरेचशे जाण बैल आनी म्हशी येतल्यो, पण तांच्यांनी विचार करून उलयचो, कारण त्या पक्षा खातीर गोविंद गावडेन काम केल्लें आसा आनी गोविंद गावडेन आमदार म्हणून जांकां आज ते उलयतात पळय न्ही तांकां राजकारणांतली श्री गणेशा ह्याच मनशान घातिल्ली आसा. 1999चो जो उल्लेख जो जाता, ह्या लोकांक तिकेट मेळोवपा खातीर म्हाका खबर आसा आमचो इश्ट आसा विनोद बाब नागेशकर आनी हांव तेदे वेळाचेर भारत मोगोचो सरचिटणीस घोणे म्हणून आशिल्लो आनी आदले स्वर्गेस्त आमदार शिवदास बाब वेरेकार ह्यांच्यांनी हांकां तिकेट दिल्ली आशिल्ली आनी ते पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो म्हणून आमी तितून काम केल्लें आशिल्लें. पण सद्याचो जो पक्ष तुमी म्हाका प्रश्न केल्लो आहा तो प्रश्न म्हाका दिसता चुकीचो जावन आसा आनी हांव इतलेंच म्हणटलो, ह्या पक्षा कडेन युती करप हें हांवें 2012 आदरणीय तेन्नाचे मुखेलमंत्री आनी आदले संरक्षण मंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांकां हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की ह्या पक्षा बरोबर युती करपाची तुमकां कसलीच गरज ना. तुम्ही जर जबाबदारी म्हजेर जर दिली जाल्यार ती जबाबदारी चोखपणेन हांव स्विकारून ह्या फोंडे तालुक्यांतलो जो तुमचो विशय जो आसा, कारण हांकां राजकारणाक गोविंद गावडेनूच हाडल्या. दुसरी आनी एक गोश्ट सांगता, बरेचशे जाणांक खबर ना की 1999 किंवा 1998 जो सार्दीन ज्या वेळाचेर खासदार जाल्लो आशिल्लो पळय न्ही, हो काँग्रेसीचे बरोबर मत मार म्हणून प्रचार करताले. 1999 आमी पयलीं हें केलो, हो दुसरो आज जो अध्यक्ष तो करून उलयता पळय न्ही, तो काळ्या आरश्यांनी गाडये बसोन ते जातले मरे का म्हणून प्रश्न करणारो गोविंद गावडे कुसने रे. आनी खंयचे अध्यक्ष पदाचे खंयचे मोगोचे घेवन बसल्या तुमी. हांवें सांगलां मरे की आमकां ह्या लोकांची गरजूच ना. हांव इंडिपेंडंट आसतना हांव सांगतालो, कारण म्हाका पूर्णपणे अधिकार आसा ह्या भारतीय जनता पक्षाक. आनी हांवें तांकां पयले पावलो हांवें तांकां झिडकारलेले आसात. शिरोडे मतदारसंघान वचून सुद्दां हांचो हांवें पराभव केल्लो आसा. केलो मरे, तुमी विटनेस मरे, सारकें मरे. फोंड्या कितें जालें, आयले म्हाजे पिवळान 2 पराभव केल्लो आसा. मग विशय खंय येता, युतीचे विशय खंय येता म्हणून गोंयचे मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आसा. भारतीय जनता पक्षाची केंद्रीय समिती आणि गोंयचे प्रदेशाध्यक्षाचे गोंयचो प्रदेशान ह्या सगळें एनालिसीस केल्लो आसा म्हणून घडयेन एखादो हो स्टेटमेंट गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान केला आसपाक शकता. हो स्टेटमेंट खरें म्हळ्यार सत्य आसा. जे हांवें तुमच्या आज मुखार कितें मांडिल्लें आसा तातूंत खरोखर तंतोतंत सत्य आसा अशें म्हाका दिसता. आनी जर जायना जाल्यार तेंच्यांनी, हांव म्हणटा जीत आरोलकरा कडेनूच न्ही, खंयच्या एका मनशा कडेन ताणें तें अध्यक्षपद दिवचें आनी प्रूव करचो की हो भाऊसाहेब बांदोडकरांतल्या बहुजन समाजाचो पक्ष आसा. हें म्हजें उबें आव्हान आसा. पूण एकूच गोश्ट सांगता, खंयच्या बैला हाडून घंटा बांदची न्ही हेंच्यांनी. स्मार्ट आनी जो मनीस तळागळान वचून लोकांक एकठांय करपाक शकता पळय न्ही, त्या मनशा बरोबर तांच्यांनी हें नेतृत्व दिवचें. आनी मागीर म्हाका तुमी हो प्रश्न करचो की तोच भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष हो तेन्नाच कळटलो का आजचो मोगो म्हणून तो कितें कळटा तें हांवें तुमकां उल्लेख केल्लो. फॅमिली राज आहा अरे जालें न्ही रे तें. ज्या वेळाचेर लूब मामलेदार ज्या वेळाचेर फोंडेच्यान निवडून आयिल्लो, मंत्रीपद कोणाक मेळ्ळें? फॅमिलीकूच मेळ्ळें मरे. आज हें कितें आसा, तांकां हो पक्ष वाडोवपाचें जर आसा न्ही जाल्यार संपूर्ण गोंया भितर वाडयता आशिल्ले. तो फक्त फॅमिली पुरतो आसा न्ही, जंय फॅमिली वतली थंयच तांकां तें जाय. आज जीतबाब आरोलकराचे विशय आसा, कित्याक तो फिसकटला? कित्याक? कारण हो न्ही रे. अरे म्हणजेच हो पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो न्ही हें आज सिद्ध जाता. आनी तो आसा जर म्हणत जर आसा न्ही जाल्यार प्रूव करात. विशय सोंपलो. आनी म्हाका पूर्ण अधिकार आसा, कारण त्या पक्षा खातीर म्हज्या बापायनूय काम केल्लें आसात आनी गोविंद गावडेनूय काम केल्लें आसात. वेळार हे सगळे काँग्रेसीचे फुडारी आशिल्ले, हे काँग्रेसीचे हांव म्हणटाले एजंट आशिल्ले.
फुडारी सुद्दां न्ही, एजंट आशिल्ले हांव म्हणटलो. इट इज प्रूव्ड. हांवें तुका हें घातलां 1999 1998 हे सगळें आमकां सांगपाक येणारे मनीस काँग्रेसीक मत मार म्हणून, आनी हे मडकयच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा. बाकीचे आतां कोणूय कितें उलो रे, तांकां एका कितें मेळ आसा चाप्प करून एक बंडल मारलें, हेंकां कितें जाय जाणा मरे तूं. हांव सदांच म्हणटा हेंकां जाय पर्सेंटेज, हेंकां जाय कमिशन आनी ती खुर्चेची गरमिसाण. ताचे पलीकडेन हो पक्ष बिक्ष पाड पडो. निवडणूक आयली रे आयली. म्हागेलो गुरू सदां म्हणटलें कोण रवी नायक, निवडणूक आयली रे आयली, तो शिव काडटा आनी मुखावेल्या दारांक बसयता, आनी निवडणूक सोंपली रे सोंपली तेजे लाथ मारून फाटल्या दारान पावयता. हे म्हागेलो तो रवी नायक म्हणटा सदां. हो विशय आहा. आनी कितें जाय तुमकां सांग पळया. आनी तुमी म्हटलें की जर तुमकां रिस्पॉन्स